नमस्कार. आज आम्ही गिरी गावात वॉर्ड नंबर 4 आणि वॉर्ड नंबर 2 हेजे कमेन्समेंट ऑफ हॉटमिक्सिंग ऑफ रोड्स करता. वेरियस इंटरनल रोड्स गिरी गावात थोडे रोड आमचे उरलेले हॉटमिक्सिंग जावपाचे कित्येकशे वर्सां. सो आम्ही अश्योर केलेले तांकां की बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट हे आमी काम सुरवात करूया, कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट लागतूच कामां मागीर आमकां करपाक मेळची ना म्हणून. सो आयज आमी उक्तावण केलेलें आसा. वॉर्ड नंबर 4, वॉर्ड नंबर 2 हितूंतले सगळे इंटरनल रोड्स जे आसा हे आमी आयज मॅक्सिमम रोड्स हे आमी कंप्लीट करतले. म्हाका दिसता अशें जर जालें जाल्यार ऑलमोस्ट 50-60% रोड्स गिरीचे आसा हे कंप्लीट जातले. फुडल्या हितून वाटेन वता आसतना की जे ड्रेन्स आसा आनी जे आनीक तेंचे रिक्वेस्ट आसा की पंचायत घराचे सुद्दां. सो पंचायत घराक लागून आमकां जाग्याची गरज आसा आनी म्हाका दिसता जर कुमिदादीन आमकां हेल्प केलो जाग्याक लागून जाल्यार आमी पंचायत घरूय बेगींतल्या बेगीन घेवंक पावतले. कित्याक ऑलरेडी आमी सालिगांव घेतलेलें आसा, रेस मार्क्स घेतलेले आसा, सांगोळडाय आमी घेतलेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या गिरीचे सगळे पंचायत मेंबर सरपंचाक की जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी जी एनओसी आसा ही कुमिदादी कडेन मिटींग घेवन तेंच्यांनी घेवची, जे करून म्हाका दिसता एक पंचायत घर, सुंदरशें पंचायत घर आमकां गिरी गांवांनी उबें करूंक मेळटलें. फुडें वता आसतना आमी ऑलरेडी जे रोड संबंद उदकान बुडटाले, म्हणजे सेंट एन्थनी वाडो आनी हो सगळो पुराय उरलेलो वाठार नामोशी जंक्शन हे सुद्दां रेजिंग ऑफ रोड जवळ जवळ 7 कोटीचे आमी अप्रुवल टेंडर जालेलो आसा. बेगींतले बेगीन तेय अप्रुवल जातले आनी फुडल्या पावसाच्या पयलीं हे उदका परंक जे रोड वतला हे सगळे रोडूय आमी घेवपाचे आसा आनी हे कंप्लीट करपाचे आसा. सो हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या पंचायतीक, आमचे सगळे जे बीजेपीचे कार्यकर्ते आसा हांगा तांकां, सगळे ग्रामस्थ की ते कंटिन्युअसली तांच्या आशिर्वादान आनी त्यांचो जो कंटिन्युअस फॉलोअप आसा ह्या फॉलोअपान आयज आमचे हे कमेन्समेंट ऑफ वेरियस रोड जालेले आसा. आनी फुडली सुद्दां जी तेंची कामां आसा हांव तांकां अश्योर करता की एक एक काम करून सगळी कामां तेंच्या जाग्यार घालता. हांव आनीक तांकां रिक्वेस्ट करीन की बेगींतल्या बेगीन जर एनओसी आमकां मेळत जाल्यार आमी पंचायत घर जे सामकें गरजेचें आसा हे सुद्दां आमी पुराय करूंक पावतले. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. देवी सातेरी आईक, तशेंच देवी शीतला देवी आनी आमची आसमचंद सायबीण हांकां सगळ्यांक नमस्कार करता आनी सगळ्यांक वेलकम करता. आयज आमच्या मदीं उपस्थित आमचे साळगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार नाईक, तशेंच आमचे रेश मागोशचे झेडपी मेंबर संदीप बांदोडकर, आमचे डेप्युटी सरपंच श्रेया, आमचे पंच मेंबर्स, आमचे कार्यकर्ते आनी तशेंच आमचे ग्रामस्थ हांकां सगळ्यांक आयच्या ह्या बऱ्या कामाक वेलकम करता. आयज सांगपाचो म्हटल्यार आयज मार्गशिर्साचो पयलो ब्रेस्तार आनी ह्या बऱ्या दिसा आमी आयज सकाळ फुडें 2 बऱ्या कामांची उद्घाटन करता. एक म्हणजे हॉट मिक्सिंग आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ इंटरनल रोड्स. हो जो रोड आसा ताचेर हॉट मिक्सिंग, खंय तरी सायड ड्रेन्स ज्यो आसा म्हणजे असमसन चॅपला कडल्यान मेन थंय एक नालो आसा ती एक ड्रेन, खंय जे हे आसा आमचे क्रॉस ड्रेन्स आसा थंय खंय तरी स्टीलचे रेलिंग्स घालप हे आयज आमी सुरवात करतले. तशेंच सेकंड काम म्हणजे आमचे पार्सेकर एडवोकेट पार्सेकर जे आसात तांच्या घरा कडल्यान महादेव नागवेकर हांच्या घरा कडेन जी एक ड्रेन आसा म्हणजे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन ती आयज आमी इनॉग्रेट करतले. म्हणटकूच थंय जे उदकाक पावसाच्या टायमार जे वातावरण क्रिएट जाता ते खंय तरी निश्टोवपा खातीर आमी ते आयज ते इनॉग्रेशन करपाचें आसा. हांव आमच्या आमदाराक ह्या कामाक प्रायोरिटी दिल्या बद्दल चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे जेई, आमचे एई बाब रवी चव्हाण, तशेंच मास्करिनस कार्मिनो मास्करिनस आनी आमचे आदले जेई बाब भोबे हांचे तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते सदांच आमकां ह्या बाबतींत आमकां कोऑपरेटीव आसतात. तशेंच आमचो कॉन्ट्रॅक्टर जावं आमचो जो गांव भाव राजन नार्वेकर ताकाय देव बरें करूं म्हणटात आनी तेणी हें काम बऱ्या भशेन आनी बऱ्या क्वॉलिटीचें करचें अशें म्हणून तेंचे कडेन मागता. देव बरें करूं.